जीवावाक्या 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 आमकां सुमेस्तांक देवा समोर उबे रावूंक आसा. ह्याच्या वाचपाचो एक प्रमुख सारांश आनी संदेश म्हाका आनी तुमकां आज या फाल्यां देवा समोर उबे रावूंक आसा, पूण ताका तयारी करूंक आसा. मनशाचें जिवीत सादारण कांय नोवेन्स आयकुचें न्ही, एक 3 हंतांनी विंगड केलां थोड्या जाणट्यांनी आनी विंगड करयत म्हणटात. स्वाभावीक जावन मनशाच्या जिवितांत सुरूची एक 30 वर्सां मनशाचें बाळपणांतून आमी तरणाटे जाता, शिकप आसा, बरें एक काम जायचें, एक बेस विंसून काण जाता. त्या 30 वर्सांनी आमी मस्त मेहनत करता. उपरांत एक 30 वर्सां आसा, 30 तावन एक 60 वर्सां म्हणशेरी त्या हंताचेर आमकां आमच्या कुटुंबाची जबाबदारी आसा. भुरग्यांक तांचो बरो फुडार दिवंक आसा, तांच्या पांयांचेर उबें रावूंक करूंक आसा. म्हणटना मुखली एक 30 वर्सां येतात. ताच्या उपरांतली एक 30 वर्सां देव आमकां दीत जाल्यार तातूंत थोडीं हंतां आसात म्हणटात. एक 60 वर्सां जाताना आमी काम करच्या जाग्यार तावन आमकां घरा वच म्हणटात. कामाच्या जाग्यार तावन थंय सावन दांड जाता. ताचे उपरांत आमी सकाळस आमी पळयत आसतना आमचे इश्ट मंत्र थोडे फावटी आसात, ते आमकां सोडून आमी येता म्हूण सांगून ते वेतात आनी थोडे फावटी आमी वेताव कोणना. आनी एक मागीर ताचे उपरांत मुखार एक हंत येताना आमच्याच कुटुंबाचे सांदे, आमचीच भाव भयणी, तांकां एक लागीं 70 उतोर नासतात, ती एक एकलींच वसोंक सुरू जातात. मागीर जर तर देवान आमकां कांय आवक दिलें जाल्यार ही धर्ण ही भुमी म्हणटा खंय आनी पुरो तुवें फाटीं वेचें बरें म्हणटना मनशाचें जिवीत संपूर्ण जाता. आनी तो आकांतोंक ना, पूण आमी एक तयारी करूंक आसा. आनी हाका आमकां आदार जावन आयचें पयलें वाचप सा पावलून कोरिंतकारांक बरयलें पत्र, 2रें पत्र, 4थो अध्यायांत 14व्या तावन थोड्यो वळी एक 3 विशेश गजाली सांगल्यात. जेजूक जिवंत उठयल्लो तोच देव म्हाका आनी तुमकांय जिवंत उठयतलो. हो आमचो भावार्थाचें पंचांग म्हणटा आमी. ह्याच भावार्थान आमी ह्या संवसारांत जियेल्या, ह्याच भावार्थान आमच्या वडिलांनी आमकां वाडयलां. जिवंतपण पुनर्जिवंतपण आसा म्हूण आमकां सांगलां आनी थंय एक फावटी आमकां जिवंत करचो देव ताचे समोर रूप उबें रावूंक करतलो. पूण हें आमकां आसा म्हूण आमकां भें दिसना म्हणटा मुखार आमी देर सांडिना. आमचें भायलें सैम इल्लेलेंच मायाक जाता. हांवें ऑब्जर्व करचें, फाटल्या 4.5 वर्सांनी हांवें म्हजें थंय जाल्लें भायल्यान पळोवची रीत बदलली आनी तुमचे थंय पळयल्ली रीत मस्त बदलोवन आयल्या. सबारांचे केंस हांगा येताना काळे आसले, मागीर इल्ले धवे जाले, सगळ्यां थोड्यांचे संपूर्ण धवे जाल्यात. घटमूट आसले मनीस त्याच भलायकेन नात. आमची सलची साल जावंक परत सकास जाल्या. सांगातच आमचें त्राण इल्लें उणें जालां सगळ्यांचें. आनीक मुखार येतना आनीक उणें जाता. पाट निट्ट आसली आमी नीट चलताले, सावकास आमी बागाता. थोड्यांक एक्की मिरयो नातल्यो, सकास मिरयो पडोवंक सुरू जाता तोंडाचेर आनी पुरा. हें स्वाभावीक हें जायजस. पूण आमी देर सांडिना. कित्याक म्हळ्यार भायलें सैम मात्र आमचें इल्लेशें प्राय जाता जावं पुरो, पूण भितर दिसान दीस आमी प्राय जातना भावार्थान वाडटा. देवाक फाल्यां मेळोवंक पुरवां मेळोवंक आसा कोण ना म्हूण सांगून तसल्या भावार्थान आमी आनीक उर्बे वोन जाता. हें संवसारी आसा हें बिडार. आमची कूड आज न्ही फाल्यां ही पडटलीच आनी समेस्तांक समिस्त्रीक व्हरून पायतलेच, पूण ओत्मो मरना. हें आमी समजून घेवचें. संवसारी आसा तें बिडार आमचें मोडोवन वेता. ही आमची कूड म्हणलो तंबू, पूण देवान बांदुल्लो तो आमी देवाची जिवी मंदिरां. तो आमकां थंयसर आपोवन व्हरता. तर आमी कितें करी जाय? ताका जाप आयचें वांजेलाचें वाचप. हे 5 बुद्धवंत 5 येड्डा म्हळ्यार 2 वर्गाच्या मनशांक पवित्र बरयणाऱ्यांनी सर केलां. आमी हर एकल्यांनी बुद्धवंत जायचे, कित्याक म्हळ्यार निमाण्या दिसा खंयी तेल मेळचें ना आनी मोद्यान राती खंयची आंगड उक्ती आसा. आमी ह्या संवसारांत जिवंत आसतना कांय इल्ली तयारी करूंक आसा. एक सांगणी अशी म्हणटा, एक रूख खंयच्या कुशीन बागला तो कातरतना त्याच कुशीक पडटा. तो कसो प्रयत्न केल्यार आनी एका कुशीक घालूंक जायना.
खंयच्या कुशीक आमी भागाल्या देवाच्या कुशीन आमी आसावंगी या आनी खंयच्यार कुशीन आसाव म्हणलें आमकां हर एकल्याकी कळीत आसा आज आमकां आपोवंक विशेश जावन एक सोप्त आमी उडास दवरया ह्या मरणाच्या वेळार तांकां सगळ्यांकी जेम आयिल्ली आनी शेकी न्हीद पडली म्हूण सांगलां ही जेम मोगाच्या न्हू ताका थोड्या पवित्र बरयणाऱ्यांनी असो अर्थ दिला जिवितांत सगळें सोमा आसतना तरेपटी एक तिके वडपण येवंक साध्य आसा खंय म्हजे उर्वींच सगळें साध्य जाता म्हाका कांय जावचें ना कोणाय उर्वीं कितेंय करूंक जावचें ना म्हणलें चिंताप येवंक साध्य आसा जातना हांवें कशेंय केल्यार जाता म्हणलें ती जेम खंय त्या जेमीक तांणी तसलो अर्थ दिला आनी शेकी न्हीद पडली न्हीद मनशाक पडा जाय सट्ट पडोन वचो मनशाक जागे आसा जाय असली आमकां जेम येताना खंयच्याय रितीचें आमचेच उर्वीं जाता म्हूण चिंतना आमकां हें वासाप 10 दिडयांचें वासाप आमकां आपोवणें दिवं दी एक घडी बरो मावून रावया मोगाच्या न्हू आनी आयच्या वांजलाच्या वासमांतलीं निमाणी तीं 2 उतरां कोण सोम्याच्या उतरां प्रमाणे जिवीत बांदून हाडिना तांकां सोमी म्हणटलो तुमी कोण म्हूण हांव नेना आनी दुसरें आमकां आपोवणें दिलां तो दीस म्हजो आनी तुमचो निमानो केदाळो येतलो म्हूण तें आमी नेना मोगळा जेजू आमच्या भावाक लांब आवक तूं दिल्लो आज तुजे सरशीन तूं आपयतना एक दीस तूं आमकांय आपयता म्हणलें सत वळखून घेवंक आदार दी आमेन.